ह्या प्रोजेक्टाचेर सरकारान जी अश्युरन्सां दिल्या आनी ताचे खातीर तांचे ठाम मत आशिल्लें बरोवन दिया ही अश्युरन्सीस आनी सरकारान कमिटमेंट जो दिला हाजेर सरकार यू टर्न मारचो ना हें पळोवपाक जे कितें असेंब्ली फुडें उरल्या थंय ते प्रश्न सगळे फॉलोअप प्रॉपरली जातले आनी जे लोकांनी तांकां आदार केल्लो आहा जे एनजीटीन वचपाक तांकां एडवायज करताले जे एनवायरमेंटलिस्ट एक्टिविस्ट तांणी तांकां समर्थन केलां तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन सरकार हे मिराबागचे इश्यूचेर उतराक नेगार वचपाक पावचो ना हें हांव पळयतां. हे करप्शन फुल्ली हे करप्शन म्हणटा करप्शन कितें आसा कितले पयशे खरेच मोडल्या खंयचे कॉन्ट्रॅक्टराक कितले पावल्या काम करनासतना कितले पावला हाजेर पूर्णपणान जे कितें प्रश्न घालून उत्तरां काडूंक जाय ते हांव काडटां. हे स्पश्ट जालां म्हाकाच न्ही सगळो लोक प्रश्न करता की बाबा सगळ्यांक दिश्टी पडटा कांयच काम जावंक ना आनी 50-60 कोटी खंय स्पेंड केले हो प्रश्न सबंद गांवांत हो प्रश्न आसा. पूण हे दुसरें स्पश्ट जाता की करप्शनाची लिमीट उरली ना गोंयांत. इतले तुमी पयशे खावपाक सोदतात अशें दिसता की कॉन्ट्रॅक्टर राज चालू आसा गोंयांत आनी फक्त तिजोरीत कितें आसा ते व्हरपाचें लुटून आतां 35,000 आमचेर रीण आसा फारीक करपान वयल्यान आपल्याली पर्साचे हे बांदून टायट दवरून पयशे सेव करपा जाग्यार सरकार लोकांचे अशे 50 कोटी भायर मारता म्हणल्यार हे कशें जावपा जायना. खरें म्हणल्यार सरकारान आमचे गांव आत्मनिर्भर सेल्फ सफिशियंट करूंक जाय. हॉस्पिटल गांवांत तातूंत पयशे घालूंक जाय असले प्रोजेक्टांनी. पूण सरकार हें करना. लोकांक गांवांत एम्प्लॉयमेंट आसूं लोकांक गांवांत हेल्थ आनी एड्युकेशन मेळूं सगळे गव्हर्मेंट सर्विसीस गांवांत मेळूं हें जावपा जाग्यार सरकारी प्रोजेक्ट घेतात सरकाराक पयशे मेळनात. पूण असले प्रोजेक्ट केले म्हणटकीर भरपूर चोरूंक मेळटा होय एक व्हडलो प्रॉब्लेम आसा. हेजे सगळे इन्क्वायरी बसपाक जाय अशें दिसता. 100% आमकां दिश्टी पडटा की मिराबागचे लोक जागृत आसात आनी ते कोणाकूय सोडपानात. हातून करप्शन असल्यार मिराबागचे लोकांनी ठरयलां की ते लोकांक धरतले. सो सरकारान हे पयलींच जाणून हे जाग्यार घालचे आनी पयशे आमचे वगडायचे न्हू. शंकरभाई आमी पळयतात की करप्शन खंयची हदपात करता हें खबर ना. आतां मिराबागाचो इश्यू जो आसा बंधारो कॅन्सल जाला पूण हांगा बॅरेज जी आसा ती 50% कंप्लीट म्हणटा ते किंवा पंपींग हाऊस जे आसा ते 60% जालें म्हणटा ते आनी जे पायपलायन जे आसा ते 70% काम जालें म्हणटा. आनी तुमची हाती डॉक्युमेंट आसा कितें दिसता हें सगळें. पळय आतां लास्ट टायम तेंच्यांनी सेम स्टेटमेंट अशेंच 25 कोटी मोडले म्हणून चिमलान स्टेटमेंट केल्लें कितें 25 कोटी मोडल्यात म्हणून. आतां आयज ते जर हो फिगर जर हांगा दाखयता जाल्यार ओपनली चोरी करपाक सोदता. ओपनली चोरी आनी हेका ओपन करप्शन म्हणपाक शकता. काल जो प्रमोद सावंत फोंड्या मिटिंगेक उलयतालो न्हू हेचेर तेचेर बोटां दाखयतालो हेणी देश लुटून काडलो तेणी देश लुटून काडलो पार्टींची नांवां घेतालो. आयज तुजी पार्टी कितें करता ती प्रमोद सावंतान विचार करपाची गरज आसा. आयज क्लियरली पळय तुमचेच डॉक्युमेंटान दाखयता मरे आनी हांगा एक चिरो घातलेलो ना मरे हांगा पळोवंक शकता तुमी हांगा कितें केलां. थंयसर एक वणको मारलेलो आहा थंयसर आनी 150 मिटर ती पायपां घातल्यान ती म्हटल्यार हेचो कॉस्ट आतां तुमी म्हणटात हे 60 करोड सुमार जालो हेचो कॉस्ट आतां. म्हटल्यार खंय ना खंय तुमी हे जे प्रोजेक्ट हाडटात न्हू हे चोरपाक पयशे चोरपाक प्रोजेक्ट हाडटात. हे ओपनली दिसता मरे लोक आंधळे ना आनी भेरे ना कितें लोकांक वाचूंक कळटा. हे पळय हो गव्हर्मेंट डॉक्युमेंट हे तूं कंप्लीट जाला म्हणटा आनी हांगा जर प्रत्यक्षान जर येवन पळयत न्हू जाल्यार कांयच ना झिरो. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार प्रमोद सावंतान स्वता हांगासर येवपाक जाय कितें आनी WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर जो आहा न्हू तेणी स्वता येवन हांगा चॅक करून लोकांक सांगपाक जाय की बाबा हे कितें तें हे खरें काय खोटें तें कितें. म्हटल्यार आयज तुमी ओपनली हे करप्शन करता आनी हेचो निशेध बिशेध बीन न्हू म्हाज्या हिसपान जाल्यार ऑफिसांनी मोर्चा व्हरोन हांकां डायरेक्ट हे जे कोण डायरेक्टर बीन आहात न्हू हांकां प्रश्न विचारपाक जाय. हे पयशे तेंचे पयशे न्हू हे कोणाच्या बाबायचे पयशे न्हू हे आमचे पयशे जनतेचे पयशे जनतेचे टॅक्साचे पयशे जे आयज हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटात आनी 500 कोटी 800 कोटी 1000 कोटी मोडटात तुमी आनी लोकांक मागीर ते प्रोजेक्ट सारखे ना म्हणून आंदोलन करचें पडटा आनी मागीर आंदोलन करून फाटी घेतकूच मागीर तुमी हो हिशोब दिता इतले मोडले म्हणून. म्हटल्यार हे पयशे तुमी सगळ्यांनी मेळोन खाल्ले तुमी आनी सगळे तुमी जबाबदार आसा. खंयच्या तोंडान वोट मागता रे तशें जालें आनी खंयच्या तोंडान लोकांचेर बोटां दाखयता. प्रमोद सावंतान जाप दिवपाक जाय. हेचे उत्तर 60 कोटी काय कितले मोडले म्हणटा न्हू हेचे उत्तर प्रमोद सावंतान गोंयच्या जनतेक दिवपाक जाय. आयज अक्षरशः दोळ्या मुखार चोरी करतात तुमी हेका चोरी म्हणूंक शकता आमी.
ही चोरी पहिली तुम्ही उदीक चोरी करपाक गेले हांगासर कितें आनी आतां जेन्ना लोकांच्या प्रेशराचेर प्रोजेक्ट फाटी घेतला त्या टायमार हे उगडीक येता कितें हे पळय वाचून दाखयता चड हे नाका construction of barrage at Mirabag across Zuari River, protection wall and river front development. Messrs PR and Infratech Private Limited, 15% completed. Construction of 30 MLD raw water pumping station, including raising main at Mirabag, 60% completed. Providing laying commissioning of 700 mm DI gravity rising main front BPT at Mirabag to Panchavadi Dam and water treatment plant. 0 किलोमीटर टू 5.50 किलोमीटर. सो हे सगळे फोटिंग हांगासर कांयच दिसना आमकां पंपिंग स्टेशन कांय दिसना आनी पायपलायन घातल्या ती 150 मीटर सुमार घातले. दॅट मिन्स ओपन करप्शन हेच्या खातीर असेंब्ली हांकां नाका कट ऑफ केल्ली जाय असेंब्ली ती हेच्या खातीर हे प्रश्न थंय रेज जातात म्हणून आनी खरे मुद्दे आमचे गोंयकारांचे मुद्दे असेंब्ली रेज जाता म्हणून हांकां असेंब्ली कट ऑफ केल्ली जाय म्हणून ती प्रश्नाची उत्तरां नाका म्हणून हांकां असेंब्ली नाका. सो आयज खंय ना खंय तरी हे जे सरकार आहा न्हू हे लोकांच्या दोळ्यांक उदीक लावपाक उठला आनी अशें हे ओपन करप्शन करपाक उठलेले आसा. कशें आसा जेन्ना आमी पयलें लेटर आमकां हाणी दिलें WIDन सो तेणी सगळे आपली डिटेल घालून दिली कडेन आसा जी 4 कामां आशिल्ली बॅरेज मागीर तुगेले पंपिंग स्टेशन आनी आमची पायपलायन जे आशिल्लें जे घालपाची तितून तेणी कामां दाखयले म्हणजे आमी आयज पर्यंत जे फाटल्यानी काम चालू केल्ले खड्डे मारलेले सो प्रत्येक हितून तेणी आपल्या कितले पर्सेंटेज काम जालां ते दाखयले कडेन आसा. तितून पयलीं म्हणल्यार तेणी बॅरेजी काम दाखयले कडेन आसा कळ्ळें जी उदकां जावपाली बॅरेज आतां काय थंय तुमी पळोवंक शकता 1% पसून काम कांयच ना उदकां पूण तेणी 15% कंप्लिटेड म्हणून दाखयलां. आतां आमी तेच विचार करताले डिस्कस करताले की 15% काम खंयचें जालां तुमी पळोवंक शकता हांगा खंयच जालां उदकां तेणी हात पसून लायले ना पूण तेणी हांगा 15% दाखयलां. बाकीचे कडेन तेणी 60% दाखयलां जे पंपिंग स्टेशन आशिल्लें तें 60% दाखयलां तो 60% तेंय जालें ना फक्त तेणी खणोन दवरलां कॉन्क्रीट वर्क तशें कांयच जालें ना. मागीर तेणी पायपलायन घातले कडेन 70% कंप्लिटेड दाखयल्या ती तेणी फक्त 150 मीटर घातला आनी कितले किलोमिटर तेंका 7 किलोमिटर वचपाक आसलेलें पूण तेणी 70% दाखयले कडेन आसा. सो हे कॅल्क्युलेशन तेणी कशें केलां कितें केलां कांय समजना. आनी दुसरें म्हणल्यार तेणी आतां सांगलां 50 ते 60 करोड म्हणलें म्हणून जे हे सगळें करपाक. सो तेंय तेंचे कडेन म्हाका दिसता कितें आसा कितें ना म्हाका खबर ना. 60 करोड तेणी खंय मोडले कशें मोडले हे क्वेश्चन आसा क्वेश्चन मार्क आसा. करप्शन जे आसा ते करप्शन कितली हदपार करता हे तुमकां दिसून येता. गोंयांत भितर करप्शन भरपूर जाला. हांगा फक्त अशें आसा की व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडप आनी कॉन्ट्रॅक्टरांनी पोटां भरप. आतां कॉन्ट्रॅक्टर कशे पद्दतीन काम करता केन्ना करता आनी खंय करता आनी खंय केल्लें आसा हो एक प्रश्न निर्माण जाता. तो आसा मिराबागाचो. मिराबाग बंदारा हो विशय जाल्लो जवळ जवळ म्हयनोभर जे आसा लोक आमी जवळ 50 हाफ सेंच्युरी जावपाक गेले लोक बंदार नाका म्हणून हांगा धरणे आंदोलनां बसले आनी धरणे आंदोलनां बसले नंतर सरकाराक आनी डॉक्टर प्रमोदाक खंय तरी जाग गेले आनी तो बंदारो कॅन्सल केलो. गांवचे लोकूय सुखी जाले. गांवच्या लोकांच्या चेहऱ्यार आनंद मोडलो. आनीक हितूंक पयल्या आनी आतां जर पळयत आयची जी गजाल जर पळयत आज जे सेलिब्रेशन करपाक गेले तेन्ना तेंचे पेपर जो आसा तो लिगली पेपर हातीक पडलो आनी त्या पेपराक दाखयल्लें आसा की आमी पळयता हांगा ह्याच जुवारी न्हंयक हांगा बंदारो येवपा आसलो आनीक बॅरेज जी बॅरेज घालपा आसलें तेजे नंतर तो बंदारो उबो जावपा आसलो. आतां बॅरेज घातली हे 50% काम पूर्ण जाला अशें ह्या पेपरार दाखयल्लें आसा. आतां तुमी जर फाटल्यान न्हंयक जर पळयत जाल्यार खंय एक चिऱ्याचो फातर आसा काय ना हें तुमकां दिसना. एक खांबो थंय कॉन्क्रिटाचो दिसता काय कितें किंवा थंय बॅरेज घातला अशें थंय कॉन्क्रीट घातला काय कितें हें तुमकां पळोवपाक मेळटा. ही फोटिंगपणां एक जालीं. दुसरें जर पळयत जाल्यार हांगा फाटल्यान तुमकां मुद्दम दाखयता हांगा पंपिंग हाऊस जे आसा पंपिंग स्टेशन येवपाचें आसलें तें 60% काम जालें म्हणलां. आतां फक्त हांगा फोंडार तुमकां दिश्टी पडटा खंयचोच कॉन्क्रिटीचें काम जालें ना. सेकेंड ही फोटिंगपणां आनी थर्ड फोटिंगपणां जी आसा जी पायपलायन जी आसा ती 70% काम जालें म्हणटा तेणी ज्या हांगच्यान बंदारांतलें उदक लिफ्ट करून तें व्हरपा आसलें शिरोड्याक. आतां ही पायपलायन फक्त 150 मीटर घातली आसा जवळ जवळ 15 पायप घातले आसा आनी हे सगळे एकंदरीत जर खर्च जर पळयत जाल्यार तेणी सांगल्यार 60 करोड हे हांगा खर्च जालो आसा म्हण. आतां इतली फोटिंगपणां आतां टॅक्सपेयरालो हो टॅक्सपेयरालो पयसो असो करून खावप काय कितें आनी टॅक्सपेयर जेन्ना आपलो पयसो जेन्ना घालता तेन्ना असो वेस्ट करप काय कितें. खरें तर हेजेर आतां शंकर पळजीन सांगलें आसा अभिजीत देसायान सांगलें आसा की ह्या करप्शनाचे खऱ्या अर्थान तर कारवाय जावपाक जाय. लिगली हेजेर हें जावपाक जाय इन्क्वायरी बसपाक जाय. आज प्रमोद सावंत प्रत्येक म्हाका दिसता पक्षान बोट दाखयता हो पक्ष असो तो पक्ष असो आपलो पक्ष कितें करता आनी आपलो डिपार्टमेंट आपल्याच हितूंतलो सरकारचो डिपार्टमेंट WRD हे कितें करता हें पळोवपाक जाय. हो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा खंयची तेणी
ते हे दाखयल्ले आसा हे सगळं आमी सांगले ते दाखयल्ले आसा तेवूय ताका विचारपाची गरज आसा आनी हो जो पयसो आसा तो पयसो गेलो खंय हो जो पयसो आसा तो खंयच्या एजंटाच्या बोल्सांत गेलो हो जो पयसो आसा ते खंयचे ह्या बंदाराक सपोर्ट करणारे लोक जे आसा तेंच्या खिशांत गेले काय कितें हिवूय चवकशी जावपाक जाय कारण हो पयसो जो आसा तो तुमचो कोणाचो बापायचो न्हू हो सर्वसामान्य लोकांचो पयसो आसा आनी तेजी इन्क्वायरी बसपाक जाय आयज जुवारी न्हय एकच जी बॅरेज आसा किंवा बाकीचे सगळे कामां आसा ही आयज पर्यंत जाल्ली ना आनी फोटिंगपणाचे धंदे जे चल्ल्या हेजेर खंय तरी चवकशी जावपाक जाय WRD मिनिस्टर जो आसा त्या WRD मिनिस्टरान हांगा इन्क्वायरी करपाक जाय काय हो पयसो तुज्याच मनशाच्या खंय तरी बोल्सांत गेलो काय कितें हो बंदार जावपाक सपोर्ट करपा खातीर तुमी दिलो काय कितें हेंवूय तितकेंच हांगा विचार करपाची आयज गरज आसा ही सगळी फोटिंगपणां जी आसा ही सरकारची फोटिंगपणां उगड्यार पडली आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर सावडे